सोमार पासून आमची असेंब्ली सुरू जाता 18 दिसाचे एक लेंथी सेशन आसा त्यामुळे ताजी तयारी फाटले म्हयनेभर चालू आशिल्ली आनी तातूंत एक सादारणशे स्टार क्वेश्चन जे आसा की 648 क्वेश्चन आयिल्ले आसा तशेंच अनस्टार क्वेश्चन 1942 क्वेश्चन आयिल्ले आसा म्हणजे एक जो प्रश्नकाळाचो अवधी आनी त्याच चर्चा ह्या दृश्टिकोनाच्यान पयलींच आमची PSCची मिटींग जाली PSC मिटींग अनेक म्हत्वाचे विशय जे आसा आमी सगळे पक्षाचे लोक आसा की ताणें चर्चा केली आनी चर्चा करतकच हें लेंथी सेशन जें आसा न्ही बऱ्या तरेन चलचें आनी गोंयच्या विधायक विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान की एक डिबेट म्हणा चर्चा म्हणा जी आसा न्ही ती की संबंद गोंयकारांक अपेक्षीत आसा अशे तरेची जावची आनी जेणे करून ह्या विधानसभेच्या कामकाजा मुळे गोंयच्या विकासाच्या गती मेळची अशी अपेक्षा आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान की फाटली 3 सेशनां जी लेंथी सेशन आशिल्ली की ती बऱ्या तरेन पार पाडली आनी एक विरोधी पक्षाचे बाकी सगळे जे लोक आसा न्ही तांकां सगळ्यांक घेवन की तांची अपेक्षा जी आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यांची पुर्ती करून की आमी गोंय विधानसभा चलयता आनी आत्तां ह्या विधानसभे सत्र सोमार पासून सुरू जाता आनी ह्या सोमार पासून सुरू जावपाचें सत्र जें आसा की ताजे जी फाटली जशी विधानसभेची सत्र चल्ली आनी तशाच तरेचे चलतली अशें अपेक्षीत आसा आनी त्यामुळे सगळ्यांचें कोऑपरेशन अपेक्षीत आसा त्यामुळे आमी सगळ्यांक अपील केल्लें आसा की विरोधी पक्षाचे नेते बाकी सगळे तशेंच गोंयकारांक सुद्दां सगळ्यांनी तें अधिवेशन मुजरत पळोवचें आनी तुमचे सजेशनां तुमचे जे कॉमेंट्स आसा जे आसा म्हाका दिवचे अशें पावसाळी अधिवेशन जें आसा न्ही तें प्रामुख्यान एक लेंथी अधिवेशन आसता एक सुरवाती ह्या टर्माचें पयलें अधिवेशन थोडेंशें कटेल जालें सुरू जातली दुसरें अधिवेशन सुद्दां खूब लेंथी जाल्लें आतांय लेंथी आसा की त्या लेंथी अधिवेशनाचो फायदो म्हणजे सगळ्यांनीच घेवपाक जाय म्हणजे सगळे जे विरोधी पक्षाचे सत्ताधारी पक्षाचे की आपल्या मतदारसंघाच्या विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ज्यो गोष्टी अपेक्षा आसा त्यो गोष्टी एखाद्या मंत्र्या कडच्यान करून घेवच्यो आनी जेणे करून आपल्या मतदारसंघाचे विकास आनी त्याच बरोबर संपूर्ण गोंयच्या विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जे मुद्दे आसा जे अपेक्षा आसा ते जावचे अशी अपेक्षा आज भारतीय जनता पार्टीची राज्य कार्यकारिणी तालिगांवच्या कम्युनिटी हॉलात जाली आमच्या मदीं आमकां मार्गदर्शन करपाक राज्य कार्यकारिणीक माननीय मंत्री नितीन गडकरी जी हांगासर आयिल्ले श्रीपाद भाऊ आमचे सदानंद कानवडे हे उपस्थित आशिल्ले आयच्या राज्य कार्यकारिणीन आमी म्हणटा तशें कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन माननीय मोदी आनी मोदी सरकार हाजो कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन पास केलो आनी त्याच बरोबर पॉलिटिकल रेजोल्युशन्स गोंयच्या सरकाराच्या बद्दल वेगवेगळी कामां जी आसा ही कशा पद्दतीन चल्ला हो पॉलिटिकल रेजोल्युशनूय बी आयच्या राज्य कार्यकारिणीत पास केलो एक मिशन 27 हे मिशन घेवन आमी फुडें वता आनी परत एकदां सगळे कार्यकर्ते चार्ज अप जावन पार्टीच्या कामाक लागलेले आसा अंत्योदय तत्वाचेर डबल इंजीन सरकाराच्यो सगळ्यो योजन्यो पावोवच्यो हो आमचो मुख्य उद्देश आसा म्हज्या समारोपाच्या भाशणांतल्यानूय बी हांवें तेच डबल इंजीन सरकारच्यो सगळ्यो येवजण्यो ह्यो अंत्योदय तत्वाचेर लोकां पर्यंत पावोवच्यो ही मॅसेज सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या पर्यंत दिल्या म्हाका खूब बरें दिसता कार्यकर्त्यांच्या मदीं एक मोठो उत्साह आसा कारण केंद्रांत आनी राज्यांत परत एकदां डबल इंजीन सरकार येवपाक शकलें म्हणून हांव समेस्त गोंयच्या जनतेचो देशाच्या जनतेचे आभार व्यक्त करता गडकरीन तुमकां एक सर्वे कंडक्ट करपाक लायला ऑफकोर्स गडकरी राज्य कार्यकारिणीच्या सजेशन्स तर कितें आसता जो राज्य कार्यकारिणीक मार्गदर्शन करपाक येता तो पार्टीक सजेशन्स दिता सो डेफिनेटली पार्टी वील डू द सर्वे म्हणजे जो पार्टीन सर्वे करपाक जाय तो सर्वे पुराय गोंयभर करतले तितूंतल्यान सरकाराचोय परफॉर्मन्स पार्टी कडेन पावतलो सगळ्यांचो परफॉर्मन्स जाता एज अ मुख्यमंत्री म्हणून म्हाजोय परफॉर्मन्स जो तो पार्टी कडेन पावतलो आनी सदोदीत पार्टी अशा पद्दतीचे सर्वे हे कायम करीत आसता तितून आनी एक ते हायवे सायडीची जी लँडा बद्दल तेंच्यांनी उलयलें ऑफकोर्स तेंचें विजन जें सदोदीत आसता एक क्लीन आनी क्लीन गोवा दवरचो आनी म्हणून तर ते वेगवेगळी सोल्युशन दीत आसता तेंच्या आपल्या भाशणांतल्यान मुद्दामून ग्रीन जॉब क्रिएशन्स हाजेर भर दिवचो हेंय तेंच्यांनी सांगलेलें आसा डीजीपीची ट्रान्सफर जाली नवीन डीजीपी आयलो पेंडींग आशिल्ली दुसरो तो डीआयजी जो सस्पेंड जाल्लो पळय ताजी ट्रान्सफर जाली ऑन
दोघांची वांगडाच सीएम इन्क्वायरी फुडें तो विषय होम पूण डिपार्टमेंट स्टेट गव्हर्मेंट तेजेर हें आम्ही रिकमेंड केला नाही होम डिपार्टमेंट आज भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेश की राज्य कार्यकारिणी आम्ही PWD डिपार्टमेंट आसा ते नवें जालां ते शिफ्ट जाले ऑलरेडी. सोशल वेलफेअर तुमचें जें जावपाचें तेजी जी सद्या जर परिस्थिती पळयत त्या बिल्डिंगेची सामकी फाटी वयलो हेजो दिसता सिलींग सुद्दां थंय पडले पूण कोण दुखापत जाली ना. शिफ्टिंग केन्ना जातलें कारण थंय अशा परिस्थितीन काम चालू आसा तुमीय पळयलां आसतलें स्वता वचून. आमी हो विशय म्हणजे हांव जेन्ना मिनिस्टर जालो ताजे नंतर इमिडिएटली हांवें तात्काळ मुख्यमंत्र्यांची भेट घेवन परिस्थिती सांगली कारण ओल्ड पोर्तुगीज हेरिटेज बिल्डींग आनी ताजेर लाकडी माळ आसा आनी ताजेर ते हें आसा रुफींग म्हणजे फॉल्स सिलींग आसा. त्या फॉल्स सिलिंगाचे वयल्यान उदक येवन येवन साचलें. आमी ते PWDक तात्पुरती डागडुजी करपा खातीर रिपेर वर्क दिल्लो. ते ताजे वयर ताणें रूफ काडलें आनी तें उदक भितर आयलें. तें उदक जातकच तें सकयल पडपाक लागलें आनी एक दोन फावटी न्ही फावटी ते पडल्याय बी. तो फ्लोरूय मातसो तेजो हें जाला. फ्लोर आसा ताका प्रॉब्लम खूब आसात म्हणून आमी जागो घेतलो. आमी जागो घेतल्यार सादारण आतां 7-8 म्हयने जाले. फक्त ते फर्निश करपाक जाय ताका पार्टिशन घालपाक जाय कारण आमी जागा घेतलो पळय न्ही हॉल आसा तो हॉल आसा आनी ते सगळे फूल करपाक जाय. आमी हावजींग बोर्डाची बिल्डिंगेचे एक पार्ट घेतिल्लो आसा आनी तातूंत भितर आमचे पर्सन विथ डिजेबिलिटीज तो ऑलरेडी जाले. मागीर आमचे कमिशनर फॉर पर्सन विथ डिजेबिलिटीज तांचे ऑफिस सेटअप जालें. हें डिपार्टमेंट व्हडलें आसले कारणान ताका खूब काम लागता आनी 2-3 लेटरां PWDक आमकां फर्निश करून दिवपाक लायिल्लें अजून कांय रिस्पॉन्स येना. आनी आमी आतां मुख्यमंत्र्या कडेन परत एक फावटी प्रश्न मांडलो आनी मुख्यमंत्र्यान ताजेर वे आवट काडटा म्हणून सांगलें. कदाचित ते हँडीक्राफ्टांतल्यान बी घेवन बेगोबेग जे आमचे हें आसात काय न्ही खंयचे तरी आसता ते फास्ट करता म्हणून आयकलां. म्हणून तातूंतल्यान घालून फर्निश करून इमिडिएटली शिफ्ट करपाक कितेंय घडपाक शकता. पावसान देंवपाक शकता. मे म्हयन्यान उदक लावपाक कारण लाकडी हय बरोबर कितेंय जावपाक शकता कॅलॅमिटीज. म्हणून आमी गंभीर घेवन ते करतले. आणि एक सर सध्या एक आता रेवोडा एक प्रकरण चल्ला दिल्लीवाले म्हणजे स्थानिक आमदार अगदी दादागिरी करतात. तुमचे सर मत कितें? हांवें व्हिडियोज पळयले आसा ते थंयचे हें करतले प्रत्येक हाजेर हांव कसो दिलो हांव मुख्यमंत्री न्ही. वायट दिसता की हे लोक जेन्ना येतात आनी इतकी मस्ती हांकां आसा जाल्यार हें बरोबर न्ही. आनी केन्नाय पॉलिटिशनाकच टार्गेट करप कारण हांव पळयतां की तो असो सहज आनी कॅज्युअल व्हिडियो न्ही. ही वॉज एटेम्प्टींग त्या खातीर ताणें आपलो व्हिडियोग्राफर दवरला आनी ताच्या नंतर तो दादागिरी आनी झगडी करपाकच आयिल्लो आसा. त्या मंत्र्या कडेन मुद्दाम जावन हे काडपा खातीर तो आयिल्लो आसा. जे सगळी तांणी यंत्रणा लायली कॅज्युअल करता जर जाय तितकें फास्ट रिकॉर्डिंग कोणाचें जायना आनी तो ते मुद्दाम ब्लॉक करून आयिल्लो आसा. म्हणजे मस्ती खूब चड जाल्ली आसा कळ्ळें न्ही. केन्नाय मुद्दाम केला न्ही बिकॉज सुरवातीक तो देंवता आसतना तागेलो व्हिडियो आसा आनी तो सगळें ठरोवन आयिल्लें आसा. इट वॉज हें तुगेलें प्री प्लॅन. आणि सर तो खूप पावट उलयला की PMO ऑफिस कनेक्शन आणि PMO ऑफिस कनेक्शन कितेंय जावं न्ही पण नोबडी इज अलाउड टू डू सच कायंड ऑफ नॉनसेन्स थिंग्स इन गोवा वेवर इट मे बी. आय डोंट से कोणी येतलो PMO ऑफिसान म्हणून म्हणटलो आनी मिनिस्टराक टार्गेट करतलो. दीस इज नॉट फेर. आमी पळयतात की तो ज्या रितीन हें करतालो आनी ताजे नंतर तो ह्या इन्सिडंटा वयल्यान माननीय मंत्र्यान ताका एक शब्दान कितें कांय म्हणलें ना. ताका येवन मंत्री येवन सांगता प्लीज यू डोंट टॉक आय वील मॅनेज म्हणून तो वता आनी ताचे नंतर तो घालता की सच मिनिस्टर्स निड्स टू बी सॅक्ड अँड PMO ऑफिस आनी हें तें सगळें उलयता. दीस इज नॉट फेर. तुमी पळयला मंत्री एग्रेसीव जाला कांय ना. तो आपल्या मनशाक त्या सायडीन थांबयता आनी हाका सांगलें ताणें मातशें वोगी रावात शांती करात लेट अस पिसफुली रिजॉल्व हें सांगून तो वता आनी हो मागीर मंत्र्याक टार्गेट करता. हाचो अर्थ कितें मंत्री एग्रेसीव ना वो एरोगंटली तांकां वता ब्लॉक करता. दीस इज नॉट फेर. थँक्यू सर. पळय स्टोरी कशी आसा की हांवें गोंय पयलीं आमचो शांत प्रदेश एक जाणून दुसरें ते दिसा म्हाजो प्रोग्राम 3:30 ते 5 पिरना पासून 4 कडेन झाडां वांटपाचें आसलें.
आनी मागीर संग म्हाका नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट भारतीय जनता पक्षाची मिटींग आसा. सो आमचे प्रोग्राम फक्त 15 मिनटांनी आमी वचप. सो हांव रेवाड्या जेन्ना पावलो तेन्ना आमचो प्रोग्राम आसा 4 पावल्या उपरांत आमी रायट टायमार जाग्यार दवरली, म्हणजे गाडी पयला सकून डेड एंडार दवरली, कोणाक डिस्टर्ब नाका. आनी झाडां वाटूंक आमी कंपाउंडान आहा, ऑफिसान ना. तो जो पळय पक्षी म्हणटा तो येयला आपणें काय एंट्री तेका आनी आमकां संबंद ना. तेणेन गाडी हाडून आपली पंचायतीचे गेटी भायर दवरली. ते गाडयेर कांयच एक्सेस आसतना तेणें पयस दवरली. आमच्या ड्रायव्हरान ताका रिक्वेस्ट केली की आमच्या दारांनी वयता. तर ना म्हणलो काडटा, मागीर काडटा तो येतो. ड्रायव्हर आमचो उगी रावलो आनी गाडयेनूच बसलो. प्रोग्राम सोंपल्या उपरांत आमच्या POCन ताका रिक्वेस्ट केली की आमी वयता. ना वयता तेन्ना काडटा ना आमचें जालें न्हू म्हाका भायर सरलो. तेन्ना ताका म्हणून तुजें नांव कितें तेणें सांगलें आपलें नांव. मागीर जेन्ना हांव ते म्हणसर 2 मिनटां च्या घे म्हणटा गेलो, बेश्टी 2 मिनटां दोगांनी च्या घेतली. मारून हाका तेजें आर्ग्युमेंट केलें. चलया आमी भायर सरले. आमी भायर सरल्या उपरांत गेटी पासून म्हाजो व्हिडिओ काडीत येयल्या उपरांत म्हाका उलो करलो. ते रिकॉर्डिंग आहा पूण आय डोंट वॉन्ट टू टॉक. हांव बसलो गाडयेन, आमी उठून गेले. लक्षान येयलें एका आनी आमकां कांय नथींग टू डू. हो मागीर थंय येवं. आतां म्हाका एक सांगा, गांव म्हाजो, हांव 40 वर्सां त्या गांवांत सगळे लोक म्हजे. हो तुजें एक इंडिविज्युअल काम आहा तूं दी, वॉट एवर इट इज, तें तुजें कन्सर्न. हो थंय रावला आनी कितें कितें तुमी निवडून दिवंक नाका, हें असलें तें तसलें. सो ही भटकावू भाशा आनी भटकावू भाशा ते लोकां पर्यंत आमच्या उलयलें, तरी लोकांनी कांय करूंक ना, गेलें. मागीर तेन्ना सांगलें की ते आमच्या PSOन रायफल काडलें, गन काडलें. गोंयच्या इतिहासान गन काडी सारकी मिनिस्टराचो PSO जो कसले मिटींग केन्ना परिस्थिती येवंक ना. सो हे दिल्लीकसून जे येयले जो एक्टिविस्ट म्हूण आयज पेपरार दाखयता, ही फिल्म हिरो म्हणटा, तें बरें. तुका कोणी हाडयला, देशाचो नागरीक, तुका फ्रिडम आहा. पूण ही उग्र भाशा, उग्र वचोन हें आमच्या गोंयच्या संस्काराक कितें दाखोवंक शकता. तेज्या उपरांत PSOची ड्युटी जाल्या उपरांत तांकां प्रत्येक आमचो जो मुवमेंट आसता मिनिस्टराचो जेन्ना बॉडीगार्ड म्हणा तेन्ना तांकां कंट्रोल रुमाक मॅसेज दिली. ताका एक कंट्रोल रुमाक मॅसेज दिली. कंट्रोल रुमान ताका इन्वेस्टिगेशनाक घातलें. थंय तो प्रॅक्टिकली आमचे लोक आमकां म्हाजे कडेन आमचे विरोधक सुद्दां आसा जाल्यार म्हाका केन्ना तशें वायट म्हणूंक ना. म्हाज्या मतदारसंघान हांव आमच्या लोकांक मानता. हांव 40 वर्सां पळयलां, तिन्ना निवडून येयलां. केन्ना आमी एकामेका कडेन वायट उलोवंक ना. आतां आदवी पळयला किरण कांदोळकार बसला केन्ना वायट उलयना. आनी तोय म्हाजें केन्ना उलयना. म्हणजे आमकां आमची गेम निवडून येवपाची त्या टायमार कितें पॉझिटीव आपलें सांगप बिंगप तें दॅट इज सेपरेट. पूण आतां तेज्या उपरांत कांयच ना. आतां हे भायले लोक येवन हे पद्दतीची वागणूक, आतां ही दिल्लीचो कल्चर हांगा उग्र करप आनी आपूण स्वता एक्टिविस्ट म्हणप आनी आपूण कितें तरी तुका म्हाज्या मतदारसंघात म्हाज्या वाड्यार येवन ताका बंदूक बिंदूक कित्याक काडूंक जाय. जे म्हाका 40 वर्सांचे म्हाजे कार्यकर्ते ते आहा थंय. जर एका तर तांकां हात घालपाक जाय ते सहज घालतले, ताका कित्याक पडटा. पूण आमच्या कार्यकर्त्यांनी आमी संयम इतके बाळगले, तेच्यान गोंयानूय पळय जे उलोवंक सुरू केलें आमी कितें कितें केलें लोकांक वायट दिसलें. तरी पूण आमी तेजेर कांय घेवंक ना. पूण मागीर जेन्ना थंयच रावन सोशल मिडियाच्या माध्यमान जें कितें केलें तें बरोबर न्हू. आनी कालूय कोण ते लिडर अशें उलयताले की हांकां अशें करूंक जायना म्हणून. हय म्हणजे जे आमचे गोंयचे लिडर जे आहा हेंच्यांनी गोंयच्या लिडरांनी दिल्लीवाल्याक कितको सपोर्ट करप आनी गोंयांत हे शांत प्रदेश आसलेल्यांक डिस्टर्ब करता तांकां कित्याक करप. थँक्यू सर. बेजार जाल्ले आहा. आदी आमच्या वांगडा आसले आनी आतां ना. तांकां परत हाडपाक जाय म्हणून पार्टीक. आनी हे खुबशे जाण जे आहा रेंट कार आसूं टॅक्सी विशय आसूं हो सोडोवपाक मुख्यमंत्र्यान तितूंत आमकां उतर दिला. सगळे आमदाराचे बैठकी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्या आनी चीफ मिनिस्टरान सांगला की आपूण हो विशय सोडयतलो.
आनी हो सोडोवपाची गरज आहा कित्याक हितून बारीक समाजाचे लोक जे आमचे गोंयकार आहात ते अरावंड 20,000 टॅक्सी ओनर आनी ड्रायव्हर आनी तेंचे फॅमिली ह्यो अशें कॅल्क्युलेट करी जाल्यार अरावंड 1 लाख पीपल आर डायरेक्टली इनवॉल्ड इन दीस बिजनस एक्टिविटी. आपल्या पांयाचेर ते उबे रावले आनी हो प्रश्न सोडोवपाची अत्यंत गरज आहा. काल पासून आमी झगडी पयल्या जाल्ले आमचेच भितर थोडे गोंयकार जे कोण दुसऱ्या कॅब एग्रिगेटराक जॉयन जाल्या आनी आमचे लोकल टॅक्सी हेंचे भितरूच झगडी. आनी जेन्ना सरकार म्हणटा कॅब एग्रिगेटराकूय आमी हिंगासर वी आर गिवींग देम स्पेस, बट देर शूड नॉट बी फायट्स एंड देर शूड नॉट बी डिस्टर्बन्स. हितून बॅड नेम गोंयचे जाता आनी हे सुटावो करून दिवपाक आमच्या चीफ मिनिस्टरान बेगींतले बेगीन दिवपाची गरज आहा. हे म्हाका दिसता हे एसेंब्लीच्याच दिसांनी हेजेर बैठक जावन हे हो सुटावो प्रश्न करपाक जाय. चड तेंप जालो हो लांबत आहा, हो विशय लांबत आहा. हो आनीक उलोवंक पारना आमी आमदारांनी कितले म्हणून उलयतले आमकां. सुटावो जावपाक नवीन मिनिस्टर म्हणटा की एप बंद जावपाक जाय म्हणटा एप हे चालूच उरपाक जाय म्हणटा. आमी खंय म्हटलं एप बंद करता. आमी म्हटलं जे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट आहा जिंगा ऑलरेडी देर इज अ सिस्टम रनिंग इन द हॉटेल, यू कॅनॉट इंट्रूड ओवर देर. थिंगा इंट्रूड जावंक पारना न्हू. थिंगा 2 जाण येवन जर म्हणत जाल्यार आपुणूच कस्टमर व्हरता जाल्यार कशें जाता. तेणी आदी कितें भाशणां दिल्लीं तुमचेच कडेन आहा सगळे सोशल मिडिया प्रिंट आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया कडेन तेणी प्रेस कॉन्फरन्सीन सांगलेलें आय वील गीव सर्वीस इन बिचोले, आय वील गीव सर्वीस इन सांखळी, आय वील गीव सर्वीस इन काणकोण, आय वील गीव सर्वीस इन द रुरल ऑफ गोवा. म्हणून ते खंय आहा सर्वीस तेंची. तुमी वचा आतां तुमीच वचा आनी दाखोया. तुमी बिचोले रावन तुमी एक हे मारा एप मारा की आमकां जाय म्हणून कॅब एग्रिगेटर हिंगा पडूच ना थिंगा. सो हे गोंया स्टेटी अशे कॅब एग्रिगेटर जे आहा हे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट करता. हे आमचे कोस्टल बेल्टाकूच आहा. तुमी मातशे फुडें वचा न्हू. सान आंद्रेचे खंयचे कॉन्स्टिट्युन्सीन भितर सरा कांबारजुवाचे त्या आडीन भितर सरा आनी थिंगा कॅब एग्रिगेटराक हाडून दाखोया तेन्ना मानता. ते आमचेच वाटेन येवन आमचेच लोकां मदें झगडी लावपाचो प्रयत्न चालू आहा आनी सरकारान हे फुडें वचोंक दिवंक पारना. हेजेर खंय तरी तेंकां हूंय आनी आमकां हूंय जे लोकल टॅक्सी ओनराक हूंय आनी तेंकां हूंय ते 2 सेपरेट भाशा काबारो. पूण हांवें खंय तरी सेंट्रल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर गोंयांत आसले तेंच्या वांगडा तुमी डिस्कशन केलें ना आमी आदी ताका लेटर घासून बरयल्लें आहा की हे जे ट्रान्सपोर्टान वेगवेगळे इश्यूज जे आहा इवन जे रेंट कार सर्विसीस आहा आदी आमी लेटर बरयलें आनी तेणें आमकां मान्यताय दिल्या. म्हणजे तेणें सांगलां दॅट स्टेट गव्हर्मेंट हॅज द पावर टू रिजॉल्व ऑल दीज इश्यूज. स्टेट गव्हर्मेंटान रिजॉल्व करपाची गरज आहा. हे मोदेकातूच एक्सिडंट जाले जाल्यार कोण म्हणटा हाडून ताका स्पीड गव्हर्नर बसय. म्हणजे कितें तुका वचून फाल्यां एक्सिडंट जालो मोटरसायकलीन तुजे मोटरसायकलीकूय स्पीड गव्हर्नर बसय म्हणटले. हिंगा हुशार लोक आहा आमच्या मोदेकातूच खूब हुशार लोक आहा. सो हे हुशार लोकांक चीफ मिनिस्टरान पळोवपाची गरज आहा की बाबा हे मोटरसायकलीकूय लावया ना मिडियाक एक्सिडंट जालो कोण तरी मिडियाचो मनीस वयतालो आनी ताका एक्सिडंट जालो म्हणजे सगळे आहा तितले 2 व्हिलरांक स्पीड गव्हर्नर लावया अशें कितें जावंक शकता काय. अशेंच तेंचे विचार ह्या डायरेक्शनान चल्ले. हे बंद जावपाक जाय. आमचे गोंयकारांक त्रास जावंक जायना. वी आर वर्कींग फॉर आवर लोकल गोवन्स आनी स्थानीक लोकांक जेन्ना त्रास जाता तेन्ना आमी उलयतात. Like I said, do you support the Goa Mice? Do you support Goa Mice? It's not about supporting this one and supporting that one. हांव उलयता कॅब एग्रिगेटर. It can be Goa Miles, it can be so many other cab aggregators. Lot of other people also want to come here. Goa is too small state to have cab aggregator in the state. Why I am telling you this? It runs in the state of Maharashtra, where Pune, Mumbai, Bangalore, all these areas, local people are moving in this transport. Office goers, school goers, college goers and others. But where else in Goa, everybody got 4-wheeler and 2-wheeler. Nobody moves in this type of transport. Only tourists are roaming. So there is a tourist vehicle. So in this, if the hotel is already having a queue system,
तितून हाडून गोवा मायल्स आसूं आनी कसले एग्रीगेटर हाडून झगडी करप हें सारकें जायना. तुमी चॅक करप. खंयतरी बीजेपी पार्टी खंयतरी फूट पडल्या कशें दिसता कित्याक खंयतरी रेव्हेन्यू मिनिस्टर पीसीबी मिनिस्टर खंयतरी वादा मार तेजेर आमचे कमेंट ना ते सेमच करूं. मागीर परत प्रवीण आर्लेकर आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जे आतां मोबायल घेवन तेंचे भितर चीफ मिनिस्टर आतां कितें जाता जितकी पार्टी व्हडली जाता तितले प्रॉब्लम्साय व्हडली आहा. सो हें रिजॉल्व करपाची गरज आहा. सारकें मरे. Azan land will be required. The nice thing about it, all spoke in one voice, wherein they said we require a new bridge. Now the issue is which side the bridge should be built, what should be the alignment of the bridge. It was originally proposed to acquire 60 meters, which our union minister has assured that he will do his best to acquire the bare minimum that is necessary. He also assured them that the bridge would be built on stilts. So after the bridge is constructed, they could continue with their agricultural activity below the bridge. He has sent a team of officers from the ministry and from National Highway Authority to the site today. I'm sure they have met the farmers. They have heard the grievances of the farmers. And now let's wait. They've assured us that within 8 days they'll get back and tell us what is their final decision. So I think we have to keep our fingers crossed and hope for the best. So their locals' concern was about that road, which would damage their fields and all. See, road is necessary once you build the bridge. But Minister Gadkari has given an assurance that whatever be the debris that is dumped during the construction stage, it will be removed. They will assure the farmers. So the purpose would be served with the meeting, the assurance with the minister, you feel? I think definitely when the union minister gives his word, when our chief minister has given a word, it will hold much more weight than when Alice Sikora says. पण अशें कितें जालां म्हणजे अशें डिफरन्सीस आसा बी दिसता बरें डिफरन्सीस आसा कितें डिफरन्सीस कोणा कडेन ना आमी एक परिवार न्ही बट तांच्यांनी ओपन एक स्टेटमेंट दिला की विश्वासान घेना टीसीपी प्रत्येकाचे विचार करपाची टीसीपी डिपार्टमेंट कॉन्फिडन्सान घेना म्हणून म्हटला बाबूशान तुमचो कमेंट अंतर्गत कितें चल्लां अशें दिसता तुमकां इंटरनल फायट किंवा अशें कितें ओडीपीची मिटिंगूय जाली ना म्हणटा ओडीपी काय ओडीपी मिटींग जावना म्हणटा आमदारांक मंत्र्यांक कोणाक विश्वासान घेना तुमी अशें म्हणटा तुमचे रिप्लाय काहीच ना सर एक तरी कमेंट द्या सर एक तरी कमेंट कितें रिएक्शन दिवप नासता रे नाही हेचेर सगळें चालू आसा गोंयभर की म्हाका पावस तरी खूब दिसांनी पळयता पावस टीसीपी डिपार्टमेंट आयचे मिटिंगेचेर कितें सांगता तुमी गडकरी हांणी एड्रेस केला हय एकदम बरी गोष्ट आहे कित्याक नितीन गडकरी जसं नेतृत्व आनी आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री आयज गोंया खातीर इतले 50,000 कोटीचे त्यांनी आता कमिटमेंट केल्ले आसा आनी तुमी पळयता की जे कितें आश्वासनां नितीन गडकरीचेर दिल्लें आसा आनी आमचे जे देशाचे प्रधानमंत्री जे दिता रोड नेटवर्क रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी बी आतां सत्तरीचो एक बायपास हे करून दिवपाचो थ्रू केरी आमी ते NH हे करपाक आमी आतां आनी तेंचे कडेन आमचो विशय दिला त्याच बरोबर काल पेडणे जे तेणी अश्युरन्सीस दिल्ले आसा आयज बोरीचो ब्रीज आसूं आनी कितें मुख्यमंत्री बी आपले स्टेटी विशयी सगळ्या गोष्टी सांगलेले आसा म्हाका दिसता एक तरेचें नेतृत्व जे कितें ते उलयता तें करून आमकां दिल्लें आसा आनी कितें आहा जेन्ना रस्ते नाशिल्ले जेन्ना ब्रिजीस नाशिल्ले जेन्ना फ्लायओवर नाशिल्ले तेन्ना आमकां इतले वरां लागतलीं मडगांव की आमी तें कितें आसता लोकांचें आमी सगळे विसरता त्यो गोष्टी एकदां ते तयार जाले आमी त्याच ब्रिज
मनीस वयता पूण तें केलें कोणी हे देशाचे प्रधानमंत्री मोदीजीचे सरकार आनी आमचें नेतृत्व जे आयज हे सगळे करून आमकां गोंयांत दितात नितीन गडकरीजी हे एकदम तेंच्या खातीर म्हाका दिसता आमी सगळे गोंयकार हे आभार व्यक्त करपाक जाय कित्याक देशाचे प्रधानमंत्रीचे सरकार आनी तेंचे नेतृत्व गडकरी साहेबांचे आमकां हे सगळे गोष्टी गावता आनी म्हाका दिसता की खुबश्या गोष्टी तेंच्या मनान आहा आनी तेणी विचार केल्ले आसा आनी आमकां इवन आमचो चोरलाचो हो रोड ते फुडें वचून वायडनींग बी कशें करपाचें ते हायवे कसो हे करपाचो म्हणजे आमचे गोंयच्या लोकांक एक शॉर्टकट बेळगांव वचपाक आनी कमी हेज्यान आमकां गावतलो हे सगळे गोश्टी चर्चा आसात आनी आमकां बी दिसता की ह्या तरेचे नेतृत्वान ते जेन्ना जेन्ना कितेंय शब्द दिला रायट फ्रॉम मनोहर पर्रीकर टायम ते आमचे करून आमकां दिल्ले आसा आनी तें काम आयज पर्यंत गोश्टी चालू आसा आनी एकदम बरें नेतृत्व जे आमकां आयज तेंच्या माध्यमांतल्यान गोंयकारांक भरपूर फायदो जाता. आणि एक ताणें मुद्दो मांडलो म्हणजे फायनान्शियल ऑडिटा परस परफॉर्मन्स ऑडिट इम्पॉर्टंट म्हणटात तेंचे पेक्षा अनुभवी ते जे कितें म्हणटा तशेंच तें करपाक जाय न्ही कित्याक तेंचे कडेन ते सगळे देशभरान तेंचें काम चल्लां रायट फ्रॉम जम्मू काश्मीर टील कन्याकुमारी पर्यंत तेंचे सगळे कडेन कामां चल्ल्या आसाम नॉर्थ इस्टान कामां चल्ल्या तेंचेच अनुभव तेंचे जे विचारधारा हे जे सगळ्या गोष्टीचेर नियंत्रण दवरपाक म्हाका एकदम बरें बायपासचं किती आम्ही पत्र दिलेलं आहे ते आम्हाला पाहिजे कारण ट्रक मुवमेंट खूप होतं तिथून आतून गावातून ते कसं हे करायचं ते विचार करून ते कशें प्रपोजल बाबा दिलं ते प्रपोजल दिला की ह्या तरेन की आमकां ते बायपास एक्झॅक्टली इंजिनियरान दाखोवन दिला ते कशें हें करपाचें ते म्हणजे लोकांक गांवांत त्रास जावना कित्याक हेवी ट्रान्सपोर्टेशन आयज थंयच्यान वयता कोणाच्यान बी वयता ते सगळें वेवस्थीत कशें करपाचें तांकां लास्टाक तेंचेच इंजिनियर ते योग्य तरेन ते घालून आमकां दिवंक शकता. आणि सर काल एक एमओयू तुम्ही IGBC सगळं ग्रीन कन्झर्वेशन ग्रीन एनर्जी म्हणजे प्रोजेक्ट मोठे प्रोजेक्ट जे असतात IGBC आम्ही ऑलरेडी करार केलेला आहे आणि ते करार कसं इम्प्लिमेंट करण्यासाठी आम्ही करणार आहे. मोठे इमारती जेव्हा येतात ते इमारतीमध्ये ग्रीन किती आम्ही हे करू शकतो म्हणजे झाडं लावायपासून ते ग्रीन एनर्जी आणि सगळ्या गोष्टीचे आम्हाला ते सर्टिफाय केल्यानंतरच प्लॅन पास होणार म्हणजे ॲन्युअल फायनल द्यायच्या पूर्वी ते सर्टिफाय करतो. डेंग्यू ते चालू आहे ना माझे रोज पोस्ट बघतात तुम्ही प्रत्येककडे आम्ही करतो म्युन्सिपॅलिटीला बी सांगितलेलं आहे सगळीकडे सांगितलेलं आहे सगळं चाललं आहे व्यवस्थित चाललं आहे म्हणून मी म्हणू शकत नाही प्रयत्न चालू आहे ते कंट्रोलमध्ये ठेवायला. डेंग्यू केसेस वाढल्या काँग्रेसान सारखे जायना प्लॅनिंग आता किंवा जे कन्वर्सेशन जाता ते सारखे जायना काँग्रेसचे विरोधी पार्टीचे कामच ते विरोध करपाचो ते वायट धरप नासता कित्याक आसता ते तांकां मुद्दे जाय तांकां मुद्दे आतां मुद्दे घेवन फुडें वयता काय कितें फाटीं वयता ते तांचो विशय तो म्हाजो विशय न्हू. हांवें जें कितें उत्तर दिवंक जाय आनी काँग्रेस पार्टीचे खुबशे लिडरान बी जे कितें CCB कडल्यान मदत घेतलेली आसा ते बी हांव विधानसभेन हांव सांगता न्हय कोण ते आहा ते नांवां दिवया न्हय.